बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आयचे मिसाचे बलिदान आमी भेटयता. सोपून गेल्ल्या आर्मांदो आनी जोकिना दे नोरोना आनी जुसे मेंडीस ह्या आमच्या भाव भयणीक सुर्गीचे सूख ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. त्याच बरोबर आयच्या दिसाक आपली वेडिंग एनिवर्सरी संभ्रमतात झेवियर आनी युजेन एस्ट्रोस्यो, मॅक्सी आनी मार्गरेट वेगस, डिएड्री आनी जॉन डिकुना. तर ह्या भाव भयणीचेर देवान आपलो शुभ आशिर्वाद तशेंच तांच्या कुटुंबाक राखो आनी सांबाळो म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. आज आमचे मदें हांगा आसा फादर कारवार डायसिसाचो आमचो फादर मायकल. ताका आमी आमचे मदें येवकार दिता. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ती बरी वाट घेवचे खातीर आमी ह्यो सूख आमी पातकी म्हूण ह्या वेळार ओळखून घेवया. आनी ह्या वेळार सगल्या आमच्या असोक्तायेचो आमच्या गुन्यांवाचो आमी उगडास करुया. आनी आमच्या पातकाची दूख धरून देवा लागीं बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बाकिवून सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो कासकी गरजो आमची ते सवा आमकां जे जिवितान आमकां गरजेचे ते देवाक आमी सांगुया. मोगाळ बाबा, तुज्या एकल्याच पुताक घेवंक आमची काळजां जागी कर. ताच्या येण्या वरवीं नितळ अंतस्करणान तुजी चाकरी करूंक आमी पावूं म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. इजाईस प्रवदाच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांव तो सर्वेस्पोर तुजो देव, तुज्या उजव्या हाताक हांव दोत्तां. हांव तुका सांगतां, भिवूं नाका, तुका हांव आदार दितलों. जॅकोबाक किरकोळ किड्याक, इस्रायलाच्या हीन हलक्या किड्याक भिवूं नाका. तुका हांव आदार दितलों म्हणटा सर्वेस्पोर. आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव तोच तुका
सोडवणदार, पोले, हांव तुका एक दांत्रो कोत्तलो, नवो दांत्रो, दोट्टे दांत आसलोलो. तूं पर्वत मोडटलोय आनी फोडटलोय, आनी दोंगराचो पिठो कोत्तलोय. तूं तांकां वारें घालतलोय, आनी वारें ताका लुटून व्हरतलें. वादळ तांकां जोळी मोळी शिंपडायतलीं, पूण तूं सोर्वेस्परा सोवें संतोस्तलोय. आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव तोच तुका आनंद बोरीत कोत्तलो. गरीब आनी दोलदिरी मनशां उदक मागता, पूण तेंबो पुर्यान ना. तांणी तांची जीब सुकल्या. हांव सोर्वेस्परा तांचें आकांता, हांव सोर्वेस्पोर तांचें आयकतलो. हांव इस्रायलाचो देव, तांकां सोडचो ना. ओसाड पडलेले तोंगशेर नदी व्हांवोशी कोत्तलो, आनी शेतांनी झोऱ्यो फुटोश्यो कोत्तलो. अरोणें आसा तें तोळें कोत्तलो, आनी सुकी जमीन आसा थंय उदकाच्यो झोऱ्यो फुट्टल्यो. अरोण्यान हांव देवदार रूख लायतलो, तशेंच बांबूल, भेंडी आनी जैतुनाचीं झाडां. रानांत लागीं लागीं रोयतलो, सुरसुरूळ आनी देवदार. अशें सोर्वेस्पराच्या हातान हें सगलें केलां म्हूण, आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव ताणेंच हें रचलां म्हूण सगलें दिसोन येतलें आनी गमून येतलें. सगलीं चिंतूक पडटलीं आनी सोजमूंक पावतलीं. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब सोर्वेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. पोतून म्हणुया, सोर्वेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. देवा म्हज्या राजा, हांव तुजी वडवी गायतां. सदां काल तुजें नांव वाखाणटां. सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोचणारांक कितलो माये मोगाचो. जबाब सोर्वेस्पोर कोणवाडो आनी माये मोगाचो. तुवें रोचलां तें सगलें तुका दिनवासू सोर्वेस्परा. तुजे भोक्त तुजें वंदन करूं, तुजी राजवटीची मोहिमा गाजोवं, आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब सोर्वेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. अशीं सगळीं मनशां तुजी वोटी करतुवां, आनी तुजी राजवटी लोकलोकीत मोहिमी गाजोवंक, आनी तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिळगेचे पिळगेक तुजी राजपदवी तोखता. जबाब सोर्वेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सोर्वेस्पोराक जोय जोय, सोर्वेस्पोराक जोय जोय, सोर्वेस्पोराक जोय जोय, सोर्वेस्पोराक जोय, सोर्वेस्पोराक जोय जोय. मोलबा दोवा वयर जोयतीवंतांक देवूय, पावसा वयर कुपांतलो तूं देंवून ये. उक्ती जावन जमीन आनी उपजो आमकां सोडवणदार. सोर्वेस्पोराक जोय जोय, सोर्वेस्पोराक जोय जोय,
Sorvesporak zoi, zoi, sorvesporak zoi, sorvesporak zoi, zoi. Survespo तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जुवांवा विशीं जेजू पोरचेक म्हणूंक लागलो बायलांक जल्मल्ल्या भुरग्यां भितर स्नान जातारा जुवांवा परस व्हड दुसरो कोण उपजूंक ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता तरी पूण सुर्गीच्या राज्यांत सगळ्यां परस ल्हान तो ताचे वोन व्हड स्नान जाता जुवांव आयला तेन्ना जावन ते आज पर्यंत सुर्गीचें राज नीट भोगता आनी बोड करतात ती ते जमून घेतात सगळ्या प्रवाद्याचो आनी समृद्धीचो निरोप जुवांव हे पर्यंत चलतालो आनी तुमी हे मात मानून घेतले जाल्यार येवचो आसुल्लो एलिजा तो होच आयकूंक कान आसात तांणी आयकुचें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वागाणी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या भयणी भावांनो एका राजांत खंय एक राजा आसलो आनी खूब बरो तो राजा आसलो जायते बरे गूण ताचे थंय दिसून येताले दुसऱ्याच्या आदाराक पावपी दुसऱ्यांक सांबाळपी दुसऱ्याच्या गरजांक धांवून वचपी असलो हो राजा आसलो आनी बाबून एका दिसा खंय आपल्या राज महालांत तो बसून आसतना एक भाग्यवंत मनीस एक साधू ताच्या म्हऱ्यांत पावून सरता आनी सरभोवती खंय ताचे व्हड व्हड मनीस आसले तेन्ना खंय हो राजा आपले सोदरे वेलो देंवून वेता आपल्या माथ्याक जें कितें आसलें तें काडटा आनी खंय त्या महान मनशाक त्या भाग्यवंत मनशाक तो मान बागून ताका सलाम कसो करता आनी हें पळोवन खंय दुसरे जे तेचे ऑफिशियल्स ताचे दुसरे मनीस आसले ते तोटाकतात ते म्हणटात राजान आनी अशें कशें करूं जाता दुसऱ्या मुखार आपली मान ताणें कशी बागाव येता हें राजाक सोबना आनी तेन्ना खंय राजान ते घुणघुणटात तें पळयल्यान ताणें म्हणलें हांव एक राजा आनी सगळ्या वस्तूंनी हांव सगळ्या म्हज्या लोकां परस हांवें पयलो आसूंक गरज आनी ल्हानविकानूय हांवें दुसऱ्या परस व्हड आसूंक गरज सगळ्या परस ल्हान आसप म्हणल्यार एका राजाचें काम सगळ्याहून ह्या म्हज्या राज्यांत ल्हान जावप म्हणल्यार हांवें ल्हान जावप कित्याक हांव एक राजा आनी दुसऱ्याक हांवें एक देख दवरूंक गरज बाबूंनो हेंच की आमच्या सुर्गीच्या राजान जेजून आपल्या जिवितान केलें ल्हानविकायेन तो ह्या संवसारांत आयलो ल्हानविकायेन आपल्या ह्या संवसारांतले दीस ताणें सारले ल्हानविकायेन तो जियेलो आनी कसल्याच एका महान मनशाची आज जेजू खबर करता तो म्हणटा बायलांक जल्मल्या भुरग्यां भितर स्नान जातारा जुवां परस व्हड कोण उपजूंक ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता भाग्योन जुवांव ताणें कोण भाशेन आपलें जिवीत सारलें तें आमी जाणा सादें आंगावलें तो घालतालो साद्यो वस्तू तो खातालो सादें जिवीत तो जियेतालो आनी ह्याच खातीर ताचे ल्हानविकायेक लागून तो एक व्हड मनीस म्हूण जेजू आज आमकां सांगता तो एक व्हड प्रवादी आसलो जायतो लोक ताचे शी येतालो पूण जेन्ना जेजू येता जेजू तेवशिल्ल्यान वेता तो सगळ्या लोकांक सांगता ओ पळय तो मेसाया हांव मेसाया न्हू हांव जेजू फुडें कोणूच न्हय ताच्या वाणाच्यो वादी सोडूंक पासून म्हाका हांव पुरतो न्हय इतली ताची ल्हानविकाय आसली पूण बाबूनो आनी एक वस्त जेजू ह्याच शुभ वर्तमानान आमकां सांगता तरी पूण सुर्गीच्या राज्यान सगळ्यां परस ल्हान तो ताचे व्हड व्हड म्हणल्यार जरी एक मनीस ल्हानविकायेन जियेता तो मनीस स्नान जातार जुवां परस अदीक व्हडतो म्हूण आज जेजू आमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता तर भाव भयणो एकली भाग्यवंत अशी म्हणटाली ह्युमिलिटी इज द क्वीन विथ वीच यू कॅन चॅकमेट इवन द किंग ऑफ हेवन आमी चॅस गेम आमी खेळ्ळ्या आसली म्हळ्यार तुजेशी एक राणी आसप म्हळ्यार तुका एक व्हड भाग म्हळ्यार ते राणयेन तुवें खंयच्याय जे पॉन्स ओ दुसरे
जे वस्तू त्या चॅस बोर्डाचेर आसा तांकां तुवें मारूंक जाता, हारूंक जाता. आनी हीच भाग्योत म्हणटाली, ह्युमिलिटी इज लायक द क्वीन, म्हळ्यार ती एक राणी कशी, एंड वीथ वीच यू कॅन चॅकमेट इवन द किंग ऑफ ए, म्हळ्यार स्वर्गार जो राजा आसा ताका पर्यंत तुवें ताचें मन भुलोवंक जाता. आनी ह्याच खातीर भाव भयणो, देवाची ही एक व्हडांतली व्हड असोकताय. एका खालत्या मनशाक देवान पळोवंक जायना. जायते फावटी कोणूय रडलो जाल्यार आमची ती असोकताय, आमी ताका कितें आदार दिता, ताच्या आदाराक आमी पावता. तेच भाशेन देवाची असोकताय म्हणल्यार एक खालतो मनीस. जरूर ते एक मनीस खालत्या काळजान येता जाल्यार देव आपलें काळीज त्या मनशा थंय उगडटा. आनी भाव भयणो, हे खालतीकाय आमच्या जिवितान आमी कोण भाशेन आपणायतल्यो काय? पापसाय फ्रांसीस आमकां उगडास करतलो, देर इज नो ह्युमिलिटी विदावट ह्युमिलिएशन. म्हणल्यार जरी तर तूं तुज्या जिवितान ल्हानविकाय आपणावंक सोदता, कालतीकाय आपणावंक सोदता, जायते फावटी तुका लॉस भोगची पडटली, जायते फावटी तुका उणेपण भोगचें पडटलें, जायते फावटी लोक जे तुजेर आरोप घालतात ते तुका सोंसचें पडटलें. आनी हातूंतल्यान आमी आमच्या जिवितान ल्हानविकाय आपणावंक पावतले, हातूंतल्यान आमच्या जिवितान गर्व आमी पयस करूंक पावतले, हातूंतल्यान आमच्या जिवितान सादेपण आमी जिवंक पावतले. आनी थोड्याच वेळान आमचो सोमी जेजू क्रिस्त ह्या आल्तारार उंड्या सोऱ्या रुपान येतलो. जेजू ल्हानविकाय कितें ती पयली जेजून आमकां दाखयली. देवाचो पूत आसुनूय मनीस जालो, मनशा मदें जियेलो, एक व्हडव्हड्याचें मरण तो ह्या कुर्सार व्हडवळूंक पावलो. तर बाबून आयच्या मिसाच्या बुलितान आमी वांटो घेता आसतना आमकां ल्हानवीक कर म्हूण देवा लागीं आमी मागुया. कालवाराचो येवन भेटोवने वेळार आमी हें गायन गावया. C20 पान 30 आनी 6, C20 पेज 36. म्हज्या भाव भयणीलो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सुर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका वोपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच ताचेच वरवीं सासणाची सोडवण सोडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्व पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व दाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवेदांनी पोरगोटले. उतरां वडत्या मोगान आंकवार मारीन ताका सांबाळलो. जुवांवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतूच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे पोरबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें.
तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावतली, ताका मिळू आमी सगळीं गितां गावन वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbarazo, sorves portum, sordani, sonsar volia, tusha voivoma, Sorves poracina vid et atacazul Usorgi tu cazui sol tu cazui sol. बाबा खरोच पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाचेचो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसूक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो उदगार दिवन भावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पितुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पूण जिवंतपणाचो बरोस धरून मेल्ल्यांत आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत तुमकां मोड पळोवंक फावकर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मर्यादात माया संगती भगवन दमदूतां आनी सौर काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. थंय सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावकर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बाबा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताळणेक पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. कुशालकायेन एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती वांटुया. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचेर पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ते सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या जेजू ये जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गायन गावुया. D308 560 आणि 8. D38 पेज 68. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावू घे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावू घे. बाप्पा कुर्सून देवून आयलो आमचे सारको बरी सालो. सासणांक तुझे येवजण जाले आमचे मोदे विराट कोचे. बाप्पा कुर्सून देवून आयलो आमचे सारको बरी सालो. सासणांक तुझे येवजण जाले आमचे मोदे विराट कोचे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावू घे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावू घे.
प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणात तुवें आमकां वांटो दिले आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत ओतीर वस्तूमध्ये आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सोदां तोगतल्या देण्याक लोभ दिवंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगळ्याक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सगळ्यांस आनी सर्व पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेवटाक आमी गायन गावया. आमचे मोदें देवून तुये. जी 1 पान 9 आनी 7. G1 page 97. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तुये. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तुये. सासणां जानवाय घेवून तुये. सगळे जाग्यार घालूंक तुये. सासणां जानवाय घेवूं तुये. सगळे जाग्यार घालूंक तुये. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तुये. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तुये.